तेऱ्याच्या तोंडाक करता। पाव कप अळसाणे घेतल्या ते उदक घालून फुगात दवरता। आता कुकरान घालून तेजे 2 शिट्यो काडून घेवंक जाय। तेऱ्याचे देठ आसा ते पयलीं सोलून घेता आनी मागीर धुता आनी मागीर चिरून घेवपाक जाय। सोलून जातकूच चाळणीन घालता आनी धुवन घेता। तितून हात घालूंक जायना नाल्यार खाज सुट्टा। आता तेजी पानां एक एक धरून बरी धुवन घेता। पणसाची भिकणां घेतल्या ती धाडोवंक जाय आनी ती सोलूंक जाय आनी ती मागीर धुवन कुकरान घालून 1 शिटी काडून घेवपाक जाय। गॅशीर तवो दवरून 5 चमचे तेल घालता। आलें लसूण आनी मिरची घालता पयलीं। 2 कांदे घालता मिडियम सायज उबे चिरून। कांदो लायट ब्रावन जायसर तळसून घेवपाक जाय। 1 कप सोय घालता तितून अर्दे वळे। सोय आनी कांदो बरो खरपूस भाजून घेवंक जाय। आता तितून अर्दो चमचो हळद पावडर घालता। जाली ती भाजून आता गॅस बंद करता। थंड जातकूच मिक्सरान घालून वांटून घेवपाक जाय। तेरे चिरून घेतला ते एक कायलीन काडून घेतला। अळसाणे आनी भिकणां शिजोवन घेतलेली कुकरान तेजेच उदक आतां घालून ते शिजोवन घेता तेरे। धापण दवरून तेजेर 5 मिनटां पयलीं शिजोवन घेता। 1 कांदो बारीक चिरून आनी 2 मिरसांगी उबे चिरून घालपाक जाय। कांदो घालतकूच तेरे पयलीं धवळून घेवपाक जाय। 4 आमाडे घेतले ते तासून मिठाक लावन दवरलेले ते आतां धुवन ते घालता तितून। आता तेजेर धापण दवरून परत आमाडे शिजासर शिजोवन घेवंक जाय। आता तेरे शिजून अर्देशे जाला। आता तितून भिकणां आनी अळसाणे घालता शिजलेले। सगळें आतां मिक्स करून घेता आनी मागीर वाटला ते वाटण घालता तितून। मिक्सरान इल्लें उदक घालता आनी ते घालता तितून। चड पातळ करूंक जायना। 2 चमचे गरम मसालो घालपाक जाय। गरम मसालो घालतकूच सगळें धवळून घेवपाक जाय। चवी पुरतें मीठ घालता। गोड इल्लें घालपाक जाय। फोडणी दिता तेका 1 चमचो खोबरेल तेल घालता। तेल तापलें काय ना लसणीच्यो 15 पाकळ्यो धाडून घालता। जाले ते तेरे रेडी। अशें पावसान खावपाक खूब रुचीक लागता। तुमी अशें करा आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक शेअर कॉमेंट आनी सबस्क्रायब करा।